हेजे चश्मा नेवे हांव घालताले तेजो एक दाणो म्हाज्या हातीन येयल्लो आसा। लिन्सून आपणाच्या बर्थडे दिसा खूप भुरग्यांक जेवण दिलेले आसा। हे न्हू पीओपीचे केल्लेले कळ्ळें तुमकां। हे पळय भितर डिझॉल्व जावंक ना। ओके सो गाइस गाडी हांवें न्हू बरी करकरीत धुल्लेली आसा। तुमकां कितें दाखयता पळय दिसता तुमकां कितें गणपती पळय आमचे काय बरें सांगता तुमकां कितें पळय तें। हे न्हू पीओपीचे केल्लेले कळ्ळें तुमकां। हे पळय भितर डिझॉल्व जावंक ना। हो तुमकां पळया एक जाला कसो दिसता पळय पण हे दोन्ही पळय आहा तशे आसा आनी होय तसोच आसा पळय आहा तस्सो आसा। तशें थंय फुडें बिडें खूब जाण आसा खूब आसा। सो कितें म्हणूंक सोदता तुमकां जाणा असले पीओपीचे गणपती विकपाचे न्हू कळ्ळें न्हू तुमकां। पीओपीचे गणपती विकपाचे न्हू आनी आमच्या जाणट्यांक आमच्या लोकांक थोडीच कळटा कसले पीओपीचे आनी कसले हेजे ते। आता म्हाका तर तुमी सांगी हो पीओपीचो काय हो हल्लो म्हाका कळचे ना ते कळ्ळें तुमकां। म्हाका कळचे ना ते कळ्ळें तुमकां। म्हाका कोणी सांगीत हो बाबा पीओपीचो हांव तरी गणपती इकतो घेवपाक गेलो म्हाका तर कोणी सांगीत हो पीओपीचो गणपती न्हू म्हणून जाल्यार म्हाका कळचो ना। पीओपी काय कितें म्हाका काय कळचें ना भितर अंतरूच कळचें ना। तशें बाबडे लोकांक कळना आनी लोक इकतात करून इकता गणपती बरें दिसना पळय आमचे गणपती ह्या स्टेटीन अशें आहा पळय। कितें तुमकां सांगू हें पळयात तुमी पळया हे पळयात हांगासर पळया काय बरो गणपती आसा पण तो डिझॉल्व जावंक ना भितर। पीओपीचे गणपती हे चुरचुरे बाबडे न्हू गणपतींचे आनी लोकांचे बाबड्यांचे चुरचुरे। कोणी गणपती कोण घेता तांकां खबर आसा ना तांकां थोडीच कळटलें खंयचो पीओपीचो खंयचो मातयेचो खंयचो काय कळचें ना न्हू। हे मागीर प्रॉब्लम देवा तूं पाव बेगीन जाल्या पुरो डिझॉल्व कितें तरी जाल्या पुरो। गायस कितल्या दिसांनी पळय रॉक्स काडल्या भायर हांगा पळय कितें सगळें पळय पळयलो गाडी बरी धुता आयज बरो आहा वेदर सारको आनी बरी घेवन भोंवता टायर बियर काय आहा तो। हेलो गाइस वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ मस्तीखोर गोवन्स। कशे आसा तुमी। वाव विंटेज कार्स कशी आसा भावानो आनी भयणानो तुमी। देवाच्या कृपेन सगळी बरी आहा म्हणून मागता। आनी आयज हांव खूब एक्सायटेड आहा कित्याक सांग आयज हांवें म्हाजी बेब भायर काडलेली आहा कित्याक आहा जाणा वत आसलें आनी गाडी भितर न्हू खूब डस्ट आसलेलो तिगेर आनी बरें दिसनासलें म्हाका। सो चितलें भायर काडया आनी बरी वॉश करया म्हणून। तितले किलोमिटरूय चलतली न्हू थोडे तरी बंद दवरूंक शकना न्हू गाडी की हायर सीसी इंजीन आहा हेका चड दीस बंद दवरीत जाल्यार मागीर प्रॉब्लम जातले कार्बन बिर्बन जावं शकता न्हू म्हणून भायर काडली गाडी। आनी कोणाक मॉडिफिकेशन आवडटा ते कॉमेंट करून सांगा। कोणाक मोटो व्लॉगिंग आवडटा ते सांगा। हांव जाय जाल्यार एवरीडे थोडे मोटो व्लॉगिंग एड करता तुमच्या खातीर जाय जाल्यार हांव नाका जाल्यार हांव तुमकां बोरींग लागता जाल्यार घालिना। मोटो व्लॉगिंग मिन्स वॉट एवर आय एम डुईंग रायट नाव गाडी चलयता आसतना एक मोटो व्लॉगिंग हेल्मेटाक कॅमेरा लावन सो ते तर तुमकां कोणाक आवडटा जाल्यार कॉमेंट करून सांगा। हांव डेफिनेटली एक व्हिडिओ घालता एवरीडे नाल्यार घालिना। वारे देंवयले गाडयेचे हांवें आनी आतां हांव नायट्रोजन घालता। आय डोंट नो पर्पज ऑफ डुईंग दीस म्हाका खबर ना कित्याक पूण हें बरें साफ केलां आनी बरें दिसता पळोवपाकूय न्हिदता नाल्यार हांगा खूब झाडां बिडां मातलेलीं सगळें बरें दिसता। ओन्ली थिंग आय एम फिलींग बॅड इज तुमकां दाखयता कॅमेरा जस्टीस करता जाल्यार खबर ना थंयसर तुमकां एक क्रॉस दिसता तो क्रॉस न्हू पेड मारूंक जाय आसलो एक्चुली आनी कितलो टायम जालो तो क्रॉस न्हू एबेंडन आसलो। पळयता कोण म्हाका मेळटा म्हाज्या वांगडा पार्टनर जाल्यार हांव वयता आनी तो पेड मारता। कोणी आहा इंट्रस्टेड जाल्यार कॉमेंट सेक्शनान कॉमेंट करून सांगा। ओके सो गायज गाडी हांवें न्हू बरी करकरीत धुल्लेली आसा। आतां हांव बेश्टें रेगुलर रुटीन चॅकअप करपाक वयता बायकीचो। तुमकां खबर आसा हांव तो मनीस न्हू ताची गाडी सारकी खटारो जालो कांयच सर्विसिंगेक धांवता। हांव म्हाका मातसो पसून प्लस मायनस आवाज पसून येयलो न्हू बारीक टीक टीक करून बसून जाल्यार हांव सोमती गाडी सर्वीस करता कित्याक म्हाजें एडिक्शन गाडी मातशें चड आसता सदीस। आनी आयज वेदर हा
काश बरें लॉंग रायडाक वचोंक मेळटलें आयज मजा येतली आसली बायक घेवन पण आयज नाका म्हटलें हांवें आयज तकली म्हाजी सॉलीड दुखता. कितेंय सांगात आं, जे एट्रॅक्शन गाडी ग्रॅब करता खबर आसा नेक्स्ट लेवल आं. सो गायज कितें आहा जाणा तुमकां खरें सांगता, मम्मी म्हाका सदीं विचारता तूं गाडयेचेर इतले पयशे कित्याक उडयता, कित्याक खर्च करता. मम्मीच्या एके वाटेन रायट, बट हांवें मम्मीक कितें म्हटलें, मम्मी म्हटलें पळय हांव सिगरेट घेवन बसलो, सोरो घेवन बसलो, आनी कसले दुयेंस आनी कसलें व्यसन हे सगळें घेवन बसलेलें बरें की एटलिस्ट हांव म्हाजी ड्रिम्स फुलफील करता यू नो इन फॉर्म ऑफ मॉडिफिकेशन. म्हाजें एडिक्शन आनी खेतूनच ना, कसलेंच एडिक्शन ना म्हाका, फक्त हांव कितें गाडयेचें मॉडिफिकेशन म्हाजो पयलींसूनच मोग. द डे जेन्ना म्हाजे कडेन सायकल आसताली हांव सायकलीकूय मॉडिफिकेशन करी, बट एट द मुमेंट त्या टायमार कितें आसतालें, कॅमेराज नासले काय नासले, नाल्यार ते पासून म्हाज्या आयज खंयच्या तरी व्हिडियोनी दिसतलें आसलें तुमकां आमचे कडेन तेन्ना मोबायल कॅमेरा काय नासलो. हांवें एक ल्हान आसलो तेन्ना हांवें स्कुटीचें इंजीन सायकलीक घातलेलें. सो म्हाजें एडिक्शन काय ना, फक्त एडिक्शन मॉडिफिकेशन. आनी दीस एडिक्शन इज फार बेटर दॅन लोक करता पळय ते भुरगे, आतांचे भुरगे एडिक्शन करतात पळय ते, सारकें न्हू. सो पळोवं शकता तुमी ओवरऑल लूक ऑफ द बायक. चला आता पावस ना तसो हांव आल्ली थंय भितर घालता गाडी. हॅलो गायज, सो आयज आमी येयला म्हापसा, कित्याक की हे जे चश्मा नेवे हांव घालतालें तेजो एक दाणो म्हाज्या हातीन येयल्लो आसा, ते रिपेर करपाक हांव आतां येयला हांगासर. आनी लेन्स कार्डा वयल्यो फ्रेमी अश्यो येता दिसता, हलक्यो फुलक्यो मोडाच आसता, आनी जे करपाक दिता पळय ते तरी मातशे टिकाऊ आसता म्हणपाचें. हे न्हू हालींच हांवें स्टार्ट केला घालपाक, 5-6 दीस सांगना आनी रोखडेच तुटले. बसतो ते पळय कितलो पातळ दाणो तो, घे पळय गावलो तुका हेजो दाणो. हय, गाडये पोनाक पडलेलो. सेम हा बरे तेजी. बरो रावला न्हू अभी, कितलो क्यूट. 2 वर्सां क्यूट दिसता. Linsu, my bro, wishing you a very happy birthday and may God bless you. May God give you good health, good success. माय पायक तुझ्या देवान बरी भलायकी दिल्या पुरो. आयज लिन्सूचो आमच्या बर्थडे आनी लिन्सून आमच्या वांगडा कितें शेअर केल्लेले. ओके, थोडे पयशे धाडलेले आनी इन दॅट मनी आमी ल्हान भुरग्यांक जेवण दिल्लेलें आसा. तशेंच एक जाणटेक तेणी हेल्प केल्लो आसा. थँक्यू सो मच लिन्सू माय ब्रो. मोग आसूं आनी अशेंच बरी कामां करीत राव. लोकांचे बरें करतले, कोणाचे भुरग्यांचे बरें करतले जाल्यार देव तुका खरेंच बरो सक्सेस दितलो. ओके, गुड हेल्थ दितलो. ओके, फिलींग रिली प्राऊड अँड ब्लेस्ड. तुजो आहलो भाव एक संवसारान आसा आनी आपणाचे कमी आनी लोकांचे चड पळयता. फिलींग रिली ब्लेस्ड टू हॅव यू इन माय लायफ. परत एकदा व्हेरी हॅपी बर्थडे अँड मे गॉड ब्लेस यू. डू नॉट मिसयूज युअर डे. ओके, बरें काम कर जशें तुवें आयज केल्लेलें आसा ऑलरेडी आमच्या वांगडा मेळोन. ओके, खरेंच ब्लेस्ड फील करता हांव की तुजो असलो भुरगो यंग एजीचेर. थोडे जाण आयज काल भुरगे पार्टी करतात आनी मस्ती करतात, पूण तुवें तें करिनासतना तुवें आपणाचो जो शेअर आसा, बर्थडेचो शेअर आसा, फ्रेंडा वांगडा शेअर करच्या जाग्यार तुवें एक ल्हान भुरग्यां वांगडा शेअर केल्लो आसा. इट्स बीन 200 to 400 kids. जस्ट इमॅजिन. ओके, ल्हान भुरग्यांनी तुका कितले बेसांव दिला आसतले, जाणट्यांनी तुका कितले बेसांव दिला आसतले आनी जे जाणटेक तुवें हेल्प केला, हात जोडून थँक्यू तुका. आनी अशीच कामां करीत राव आनी ऑल द बेस्ट इन लायफ.
जे कोणी ओके ज्या कोणाचो बर्थडे आसा, वेडिंग एनिवर्सरी आसा, डेथ एनिवर्सरी आसा, आनी कितेंय आसा, कसलेंय ओकेशन आसा बरें वायट, और तुमकां भुरग्यांक डोनेशन करूंक जाय, भुरग्यांक जेवण खावोवंक जाय, आनी तुमी भायर आसा, तुमकां हांगासर टायम मेळना कामा कडल्यान, भायरसून तुमी गोंयान येतली, मागीर ती तुमी कामां बरी करतली, तुमकां जर टायम ना जाल्यार मस्तीखोर गोवन्स ऑलवेज दे यू कॅन कॉन्टॅक्ट मी अँड आय विल फुलफिल युअर ड्रीम. ओके, जशें आमचे लिन्सू ब्रोन केला तशेंच तुम्ही करू शकता. तुम्ही म्हाका कॉन्टॅक्ट करू शकता मस्तीखोर गोवन्स इंस्टाग्राम आयडीचेर, ऑर एल्स म्हाजो इंस्टाग्राम पर्सनल आयडी आसा अविनेश बिग बॉय टॉयज, हांगासर घालता. तुम्ही जाय जाल्यार म्हाका मेसेज करशी आनी तुमचे विशीस आमी फुलफिल करू शकता न्हू. ओके, सो तुम्ही पळोवंक शकता आयज आमच्या मुखार आसा प्रॉन्स पुलाव आणि पापलेट फ्राय.